I always support Suchita Narvekar because she opens her mouth for good cause and for the betterment of Goa. Okay, and government has implemented new education policy. Okay, in India, but I want to say from from which language the education system will be. Education studies will be in from which language? It should be in English because to me they are making a skilled workers like foreign countries how they are teaching us students plumbing work, carpenter work, electrician work. This type of education system India is implementing means to teach the students basic technical courses. In future, you will not see any IS officer, UPSC officer. They will learn, if one is barber, he will do barbering. If it's carpenter, if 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 a child wants to do any carpenter work, he will do carpenter work. Electrician means the education system is same like making a skilled people. Okay, to meet the workers level at international level. Okay, workers level. They want workers at international level. Okay, so what she is thinking is good for the good cause because basically the studies how the studies should be and from which language it should be. I think it should be in English, and whatever she says I am always support her, but at least she is doing something good for Goa. And where is that Varnekar? He's just talking against Goan peoples, making fights between the between other religion people. He is making fights in religion people in Goa and just making chaos. He has not done anything for India nor is doing anything for Goa. At least Suchita Narvekar is speaking good for the Indian students, and at least she open up mouth for the good cause. See the next video. नमस्कार, म्हजें नाव सुचिता नार्वेकर आणि हो व्हिडिओ करपा फाटलें कारण इतलेंच की काल सरकारी प्राथमीक शाळेची मिटींग आशिल्ली सरस्वती पुजना निमतान आणि त्या वेळाचेर थंयची जी हेडमिस्ट्रेस आसा ताणें अशें मेन्शन केलें की जी पयली ते चवथी मेरेन जी भुरगीं शिकतात तांच्या पेरेंट्सांनी मातशें तांचें पासबूक चॅक करचें कारण तांच्या पासबुकाचेर रेनकोट बुक्स आणि युनिफॉर्मा खातीर पयशे आयल्यात काय नाका म्हणून. आणि त्या वेळाचेर म्हाका अशी एक गजाल म्हणजे खटकली ती म्हणजे जर पयली ते चवथी मेरेनच्याच भुरग्यांक जर हे युनिफॉर्माचे पयशे बी येता आसत जाल्यार प्री प्रायमरीन शिकतात त्या भुरग्यांचे कितें. कारण नव्या एज्युकेशन पॉलिसी प्रमाणे प्री प्रायमरी म्हणजे फाउंडेशनल 1, 2, 3 म्हणजे 3 वर्साचे फाउंडेशनल 1, 4 वर्साचे फाउंडेशनल 2, 5 वर्साचे फाउंडेशनल 3 आणि मागीर फाउंडेशनल 4 म्हणजे पयली आणि फाउंडेशनल 5 म्हणजे दुसरी. सो अशें नवी एज्युकेशन पॉलिसी म्हणटा. सो म्हजे भुरगे आसा ते फाउंडेशनल 3 आसा. सो म्हाका असो एक प्रश्न पडलो म्हज्या भुरग्या खातीर म्हणून न्ही पण जी भुरगीं प्री प्रायमरीन शिकतात ती बी ह्या स्कुलाची स्टुडंट्स जाल्यार ह्यो ज्यो फॅसिलिटीज आसा त्यो तांकां कित्याक ना. म्हणजे जर ती स्कुलान शिकता ती रेग्युलर स्कुलान वतात ती युनिफॉर्म घालतात ती पावसाच्या दिसांनी वतात सो ती रेनकोट घेऊन वतात तांकांय बी बुक्स लागतात जाल्यार ही फॅसिलिटी प्री प्रायमरीक मेळनासतना 1st to 4th मेरेनूच कित्याक. आता नवी एज्युकेशन पॉलिसी आताच इम्प्लिमेंट जाल्या सो हो कायदो जर बदलपाचो आसा किंवा भुरग्यांकूय ह्यो फॅसिलिटीज मेळटल्यो प्री प्रायमरीच्या जाल्यार त्यो बेगीच्या बेगीन मेळच्यो आणि तुमच्या जर नजरेक येवना आसत जाल्यार ही गजाल तुमच्या नजरेक हाडून दिवपाचो हो ल्हानसो एक प्रयत्न. त्यान भायर आनीक एक गजाल म्हाका जी सदांच खटकता कारण आता म्हणजे जुनांतल्यान स्कूल सुरू जाल्ले आणि आता सप्टेंबर सो जेन्ना कसलीय कॉम्पिटिशनां जातात त्या वेळाचेर प्री प्रायमरीच्या भुरग्यांक चडशा कॉम्पिटिशनांनी कुशीन दवरप आणि ताचें कारण जर हांवें विचारलें जाल्यार ताचें कारण अशें सांगप की ती भुरगीं ल्हान आसात सो तांचे कडेन तें जावचें ना म्हणून आमी तांकां हो चान्स दिवना. आता खुबश्यो शिशुवाटिका चलता खुबश्यो अंगणवाडी चलता त्या अंगणवाडींनी फक्त इतलीच ल्हान भुरगीं असतात सो तांकां जायती कॉम्पिटिशनां जाता किंवा तांकां गॅदरिंगांनी पार्टिसिपेट करतात तांकां वेगवेगळे चान्स दितात. सो थंय जर तांकां दिता आसत जाल्यार हांगाच ह्या भुरग्यांक म्हणजे जेन्ना पळय 1st to 4th बरोबर ह्या भुरग्यांक जेन्ना कंपेर करता तेन्ना प्री प्रायमरीच्या भुरग्यांक हो चान्स कित्याक मेळना काय. कारण आमचे एक्सपर्ट्स अशें म्हणटात की 8 वर्सां मेरेन भुरग्यांची ग्रास्पिंग पॉवर हाय असता. सो अशा वेळाचेर तांकां जाता तितलें शिकोवप तांकां जाता तितलो चान्स दिवप पूण होच जर चान्स तुमी तांचे कडच्यान काडून घेतलो जाल्यार ही भुरगीं घडटली कशी
हीच तर नवी एज्युकेशन पॉलिसी म्हणटा की 3 वर्साच्यान भुरग्याचें एज्युकेशन सुरू जातलें. सो ह्या वेळाचेर भुरग्यांक ट्रेन करप सुरू जावपाक जाय, जे जायना अशें म्हाका दिसता. आनी म्हाका दिसता की डिपार्टमेंट जर हे टिचर्सांक मेरेन मेसेज पावोवपाक चुकले आसत जाल्यार तांणी परत एक फावट पावोवची, किंवा डिपार्टमेंटा कडच्यानूच जर असो जर तुमचे सर्क्युलरूच येवना आसत जाल्यार टिचरी कांय करपाक शकना. पूण प्री प्रायमरीच्या भुरग्यांचेर अन्याय जावचो न्ही, कारण ती खूब ल्हान आसात म्हणून, वा अजून जर तुमचे कायदे जर सारखे बसूना आसत जाल्यार ते बेगीच्या बेगीन जाग्यार बसयात. पूण खंयच्याच भुरग्याचेर अन्याय जावचो न्ही इतलेच खातीर हो व्हिडिओ केला. आनी हो फक्त हांवें व्हिडिओ करूना जाल्यार ताची एक ईमेल हांवें एज्युकेशन डिपार्टमेंटाकूय धाडिल्ली आसा, आनी म्हणजे ती हांव ही कॉपी सुद्धा तांच्या मेरेन व्हरून पावयतलें. कारण ह्यो जर गजाली तुमच्या नदरेक येवना आसत, कारण तुमचो व्याप खूब व्हडलो आसा, तुमच्या नदरेक जर येवना आसत जाल्यार ती नदरेक हाडून दिवपाचो हो एक ल्हानसो प्रयत्न. देव बरें करूं.